चांदेल गांवान आसा आनी चांदेल आयज आमचे सगळे पंचायतीचे मेंबर्स जे आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे सरपंच तशेंच सगळे गांवचे मेंबर्स डेप्युटी सरपंच आनी सगळे गांवचे भावान भयणान आयज खूब बरें दिसता कितें एससी समाजाची एक आमच्या स्मशान भूमी ही आयज हांगासर रिनोवेशनाक घेतलेली आसा आनी तांकां रूम आनी तांकां पेवर्स घालपाक ते कॉस्ट अराउंड 10 लॅक्स आनी तशेंच लोक आमच्या हांगासर वाड्यार कितें तांकां पेवर्स लोकांक खंयसर त्रास जावचे न्हू ताका लागून ते पेवर्सूय तांच्या दारा दारांनी सगळ्यांनी बरें आसचे म्हणून तांकां तेय बी घेतलेले आसा तेकाय 10 लॅक्स कॉस्ट आसा तेजोय बी आनी खूब बरें दिसता कित्याक आयज आमचो चांदेलचो आमचो तुळशीदास गांवस आमचो पार्टीचो प्रेजिडेंट आमच्या हेजो पेडण्याचो आनी तो खूब बरें काम करता आनी तेजो ध्येय तसोच आसा कितें लोकांक घेवन फुडें वचून आनी गांवाची कशी सुदारणा करपाची तशेंच ताका हांवें सांगलेलें आसा गांवा गांवांनी म्हाका डिवलप जाल्लें जाय एकूच गांवान जावचें न्हू सगळें आख्खें पेडण्यान जावचें आनी तशेंच हांव पेडण्यान करून घेतलो आनी म्हाका दिसता तो खूब बरें काम करता तशेंच तेज्या सगळ्या मेंबरांनी तेज्या वांगडा साथ रावन आनी तेज्या वांगडा रावन सगळीं आपआपलीं कामां करून घेवपाची तेज्या कडसून आनी आयज चांदेला तो सरपंच आसा आनी म्हाका खूब उमेद दिसता तेज्या गांवान अशेंच खुबशीं हांवें म्हाका दिसता हांगासर फावंडेशन स्टोन हें केल्लें आसा आनी अशींच कामां तूं चालू दवरपाची आनी अशींच म्हाजी कामां आसतलीं खंयसर बारीक लोकांक खंयसरूच कमी पडोंक दिवचो ना आनी जाता इतले म्हाजी ट्राय आसतली कितें आख्ख्या पेडण्यान बरें डिवलप करून कितें तरी चेंज घडोवपाचें वाड्याचेर आमच्या खास एससी भावांक ही स्मशान भुमीचे इम्प्रुवमेंट ताका पेवर्स आनी ताका रूम बांदप आनी त्याच प्रमाणे ह्या संपूर्ण वाड्याचेर लोक घरां मदीं पेवर्स घालप ह्या दोनूय कामाचो शुभारंभ करपाक आमच्या उपस्थित आसा आमचे हांगासर लाडके आमदार प्रणभाई आर्लेकर म्हाजी पंचायत वांगडी डेप्युटी सरपंच रुचिरा मळीक पंच मेंबर बाळा शेटकर आनी आमच्या विदर्भ अध्यक्ष आनंद गावस आनी इतर सगळे ग्रामस्थ तर हे आयज जे काम जे आसा ते ह्या आमच्या हरिजन भावांक जे हांगासर स्मशान भूमी आसा त्याचे पूर्ण इम्प्रुवमेंट आनी अपग्रेडींग म्हणजे ताका पेवर त्याचो रूम घालप आनी त्यांच्या वाड्याचेर संपूर्ण तांकां पेवर्स घालप अशा दोनूय कामांचो शुभारंभ आयज करता हांव खरेंच आमच्या आमदाराक धन्यवाद दिता की ताणें दोनूय कामां ही प्राधान्यान घेवन ह्या समाजाक खंय तरी आदार दिवपाक तांकां बरी सेवा दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा म्हणून हांव पंचायतीच्या वतीन आनी समस्त म्हज्या लोकांच्या वतीन हांव आमदाराचे धन्यवाद करता आनी एक सांगचें दिसता की आमदाराचे ध्येय जे आसा की प्रत्येक वाड्या वाड्याचेर कसलोच भेदभाव न करता लोकांक प्रत्येक समाजांतल्या लोकांक खंय तरी सेवा पावची सरकारचो फायदो जावचो सरकारच्या योजनेचो फायदो जावचो त्याच बरोबर विकास जी विकास कामां जी आसा ती प्रत्येक मनशाच्या घरा पर्यंत पावचो हो ताचो ध्येय जो आसा त्याच ध्येयान आमी काम करता आनी ताचोच एक भाग म्हणून आमी आयज हें काम पळयता हांव खरेंच परत एकदा आमदाराचे कौतूक करता आनी तुमकां सांगचें दिसता म्हाका की ह्याच प्रमाणे आमची बाकी इतर जी कामां आसा ती आमी प्राधान्यान फुडें व्हरता आनी आमी पंचायत मंडळ म्हणून आमी सगळे एकत्रीत काम करता आसतना आमदाराच्या सहकार्यान आमच्या गांवचो संपूर्ण विकास ऑलराउंड डेव्हलपमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी म्हाका नक्कीच खात्री आसा ज्या तरेन आमच्या आमदाराचें आमकां सहकार्य मेळटा त्या तरेन आमच्या गांवाचो सगळ्या लोकांक घेवन विश्वासांत घेवन जी कितें विकास कामां आसतली ती प्राधान्यान केली गेली वयतली आनी ते करपाक आमी सगळे पंचायत मंडळ एकठांय वावरतले आनी अशी तुमकां ग्वाही दिता आनी मागता आमच्या आमदारा कडेन की तांच्या ह्या निमित्तान आपले दोन शब्द उलोवचे म्हणून.